भाग्यवान कुर्सचे कुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. द्वितीय नियमान 29 वळी 9 आमकां ह्या सकाळीच्या वेळार म्हणटागी सर्वेस्प तुजो देव तुवें हाती घेतल्या सर कामांनी तुका सुफळ करतलो. बघायचे न्हू प्रत्येक तरां ह्या सकाळीचो वेळ जावन आसा एक आशिर्वाद असो आनी बेसम असो. म्हयन्याच्या दुसऱ्या दिसा आमी आसां. वर्साच्या पयल्या दुसऱ्या दिसा आमी आसां. काल वर्साचो पयलो दीस आज दुसरो दीस. आज एक वर्ती भासोवणी आमकां देव आज अशें म्हणटा गी पळया द्वितीय नियमान 29 वळी 9 म्हणटा सर्वेस्प तुजो देव तुजो देव तुवें रचलो देव तुवें सांबाळचो देव तुजो मोगरचो देव तुजें नांव ताच्या हाताच्या तळट्याचेर कांतयल्लो देव हांव सोडचो ना आनी सांडचो ना म्हणून भासोवणी दिल्लो देव. तूं खंय गेले हांव तुवें सांगत येता म्हणलो देव आज अशें म्हणटा गी सर्वेस्पर तुजो देव सर्वेस्प तुजो देव तुवें हाती घेतलेल्या सर्व कामांनी तुवें हाती घेतल्या सर कामाचेर तुका सुफळ करतलो सुफळ करतलो. मोगाचे न्हू ह्या वर्सा 2024 जानेवारीच्या म्हयन्यांत दुसऱ्या दिसा तुवें हाता घालच्या कामाचे देवाचेर भरवसो दवर. आज खंयचें काम हाता घालून चिंताय तूं रचल्या देवाचेर भरवसो दवर. तुजो रचलो देव प्रत्येक तरान आज तुका फरमायता की तुवें हाती घेतल्या सर कामाचेर तुका सुफळ करतलो सुफळ करतलो. हांगा म्हणटा पळय बोवा सर्वेस्प तुजो देव तुवें हाती घेतल्या सर कामांनी तुका सुफळ करतलो. आज सुफळ करतलो देव आमच्या सांगात आसा. सुफळ करतलो धनी आमच्या सांगात आसा. आमकां तो राखून व्हरता आमकां तो सांबाळ व्हरता. सगळ्या वायटा विघ्नांत तो आमकां राखता आसा. त्या खातीर प्रत्येक तरां ह्या सकाळीच्या वेळार देवाक आमी अर्घ दिवया. एक घडी आमच्या दोळ्यांत धांपया. वर्त्या भासोवण्या खातीर आमी देवा अर्घ दिता आसतना एक भासोवणी तुवें जिवितान बावरतान आज बावरता उपजोवंक आनी वायटांतल्यान पाठ करूंक काळोखाच्या सक्तीन पयस करूंक एक नवी जिवी जियोवंक तुका आदार दितली. एक घडी आमी देवा अर्घ दिवया. बापा तुका आमी अर्घ दिता. तूं दयाळ तूं मोगाळ विस्वासी आनी काकुदा जावन आसाय. तूं तुज्या भुरग्यांचो मोग करताय. सगळी रात आमकां तुवें राखलाय. जानेवारीचो 1 तारीख भो अपुर्बायेन तुवें आमकां व्हरून पावयलाय. आमच्या सांगात आसलोय अवघड अनवत इरार बेजार तुवें आमकां राखलाय बापा. त्या तुज्या वर्त्या मोगा खातीर काळजात थावन आमी तुका अर्घ दिता. मोगाचे न्हू
परतून या द्वितीय नियमांत 22 वळी 9 आमकां म्हणटा की सर्वेस्पर तुझो देव आ तुवें हाती घेतलेल्या सर्व कामांनी तुका सुफळ सफल करतलो. करतलो तुझी संतत तुझी संतत तुझ्या गोरवांची तुझ्या संख्या गोरवाची संख्या आणि तुझे भुईंचे आणि पीक तुझे वाडयतलो. भुईचे पीक वाडयतलो कित्याक जशें कित्याक सर्वेस्पर जसे सर्वेस्पर तुझ्या पूर्वजांचे समृद्धतें संतोषलो तुझ्या पूर्वजाचे समृद्धते संतोषतलो तशें तो तुझे तें परतून संतोषतलो. परतून तुझे थंय तो संतोषतलो पूर्वजाचे समृद्धते संतोषतलो. सेम देव सेम सर्वंदार आज तुझे थंय तो संतोषतलो. आज म्हज्या मोगाचे न्हू वर्ती बासुणी आज आमी आयकत आसतना आज जावं फुरो आमी अस्कत जाते आसांव आज कांगाल जाते आसांव आज दुबळेकायन जियेते आसांव निरासपणान जियेते आसांव म्हज्या मोगाचे न्हू आज देवाचे तर म्हणटा की परतून तूं समृद्धीच्या वाटेक येतलोय. त्या खातीर पळया फाऱ्यावेक असले एक सोपान पडले की त्या सोपणाचो अर्थ सांगतलो कोणूच नातलो. ताच्याच जैलांत असल्या एक कैद्यान म्हळ्यार जोसेफ अपुरबायेचो व्यक्ती जावन असतो देवबिरांतचो व्यक्ती जावन असलो. पळया देवाची वाट पळया देवान कशें झुजेक भायर काडीचें जाला झुजेक उदरगते पावयचें जाला त्या जैलान फारावेच्या जैलान दवरले. आनी जेन्ना ताका रांदून वाडटलो ताचो वेटर म्हणटा की तुज्या सोपणाचो अर्थ सांगतलो एकलो व्यक्ती आसा तो जावन आसा जोसेफ झुजे जावन आसा. झुजे म्हज्या मोगाचे न्हू जेन्ना कळटा की फाराव्याक झुजे सोपणाचो अर्थ म्हणटा सांगता म्हणटा आसतना फाराव्याक फारवो झुजे हाडूंक लायता. आनी तेन्ना झुजे म्हणटा की 7 वर्सां कशें हांगा म्हणटा की पळय अपुरबायन देवाचे तर म्हणटा की आमकां जेनेसीस चॅप्टर 41 वर्स 25 पळय जेनेसीस चॅप्टर 41 वर्स 25 कडे पळय आमी जुसे फाराव्याक म्हणा लागलो जुसे फाराव्याक म्हणा लागलो फाराव्याक पडल्या दोन्ही फाराव्याक स्वप्नांचो पडल्या दोन्ही स्वप्नाचो अर्थ एकच जावन आसा. देवान करूंक चिंतला ते ताणे फाराव्याक कळयला. 7 पुष्ट गायो म्हळ्यार 7 पुष्ट गायो म्हळ्यार 7 वर्सां 7 वर्सां आणि 7 अखंड कंश म्हळ्यार 7 वर्सां तांचो अर्थ एकच. तांचे फाटल्यान वयर सरलो भागेट्यो आणि विद्रूप गायो आणि तशेंच उदेन तिच्या वाऱ्याक पोल जाल्ल्यो आणि सुकून गेल्ल्यो कणश्यो म्हळ्यार दुकाळांची 7 वर्सां 7 वर्सां 7 वर्सां उदरगतीची 7 वर्सां दुकोळाची. म्हज्या मोगाचे न्हू त्या खातीर फाराव्याक झुजे म्हणटा की 7 वर्सां समृद्धी कितले वमताय तितले लुवण तुका मेळटली आनी जितले व्हडले व्हडले कोठारां बांदून दवर भर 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 तंतू कित्याक 7 वर्सां दुकोळ येतालो 7 वर्सां दुकोळ येतालो. म्हज्या मोगाचे न्हू 2006 हांव इस्रायल गेल्ल्या वेळार हांव इस्रायल सुमार 10 वर्सां हांवें काम केलें 10-11 वर्सां हांवें काम केलें. ह्या वर्सांनी कितें हांवें जोडिल्ले पयशे एक सुवातेर ओंपले एक चॉलीन ती हांवें घर काण घेतलें एक 4 घरां काण घेतली. हांवें चिंतू ना ते सुवातेर व्हडले टावर जाताले व्हडले बिल्डिंगां जाताली इवन कांय चिंतू ना ते चॉलींत आसले एक 15 लाख घाल्ल्यांत एक 20-25 लाख जाता म्हण हांवें चिंतलें तितलेंच व्हडले सोपान काय हांवें दवरूंक ना. तातूंत रेंट आतां म्हजें जिवीत बऱ्या रितीन वेतालें म्हण हांव चिंतून आसलो. म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या फाटल्या 2 वर्सांनी हांव पळोवन आसा की जितले हांवें लुंवले जितले हांवें ओंपले 4 वांट्यांनी लुवोवंक देवान म्हाका आदार दिलो. कित्याक म्हणल्यार म्हज्या मोगाचे न्हू आज देवाची मांडावळ आमचे विशय वेगळी जावन आसा. देवाची म्हण हर एक वेगळी जावन आसा केदाळ कळी जाता तुज्या देवा सांगता एक सव रावल्या वेळार देव म्हणटा की मुखली 7 वर्सां कर्गाची येवचेर आसा. त्या खातीर आतां असली 7 वर्सां बरें तुका जोड दिता बरें तुका लुवोवंक दिता बरें काम करून सकत दिता बरी जाणवाय दिता आनी बऱ्या बऱ्या मनशां हांव तुका दिता तांचे तरी बरो बिजनेस तुवें करी येत जावं फुरो बरें काम तुवें करी येत जावं फुरो कंपनीचो मालीक जावेत ह्या कंपनीचो बरो लिडर जावेत तुवें हे सगळी उदरगतीची वर्सां हांव तुवें जिवितांत दिता. हे दीस जे जाल्यार जेरेमिया 29:11 म्हणटा की तुज्या विशयान देवाची मांडावळ वेगळी त्या खातीर तुज्या जिवितांनी मांडावळ घालच्या मांडावळ स्थापीत करच्या मांडावळे वयर चलोवच्या देवा थंय तुवें एक जावन रावूंक जाय. कित्याक आज बासोणे वयर तुमकां अजुनूय आणखी परतून सांगता म्हणल्यार की हे वर्स आशिर्वाद जायचे जाल्यार हांवें आनी तुवें येवकरिस्ता तें बांदून रावोंक जाय. हर एक दिसा मिसाच्या बलिदानांत ते जेजूची जिवंत कूड आनी ते जिवे रगत हांवें घेवंक जाय. दुस्मानाक आनी ताच्या वायटाच्या सक्तेक म्हजे अधिकार चलोवंक जायनासतना तोच जेजू आमच्या सांगाता रावतलो. त्या खातीर फाराव्याक झुजे म्हणटा की फाराव्या 7 वर्सां व्हडली व्हडली कोठारां बांद आनी जितले ओम तितले लुवोन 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 म्हज्या मोगाचे ह्या वर्सा 2024
देव तुका एक आंज बुडवो दितालो, देव तुका दुताक प्रोवाइड करतलो, देव सिंपल मनशाद्वरी तुका वयर काडयतलो. केदाळा तूं तुज्या देवा तें बांदून राव. मगाचे न्हू लास्ट इयर म्हाका अजुनूय उडास आसा. जानेवारीच्या 11च्या दिसा एका व्यक्तीक युरोपाची विजा आयली. तो संपूर्ण फ्लॉप जाल्लो, कांयच नासलें. ताणें सोपान ते ड्रीम ते सोण सोडले. हे बरी वाट ताका वचपाचें मन आसलें, बऱ्या उदरगती पावपाचें मन आसलें, कांयच नासलें लायफान, पुरो फ्लॉप जावन आसलो व्यक्ती. म्हज्या मगाचे न्हू हर एक दिसा मागतालो तो मिसाचें बलिदान असो. सोम्या उदरगतपण तुजें तें आसा, आशिर्वाद तुजें तें आसा, वाट तुजें तें आसा, तुवेंच म्हाका वाट दाखयची. कंटिन्यू मागतालो. म्हज्या जानेवारीच्या 18 तारखेर या 20 तारखेर ताका युरोपाची विजा आयली. आज तो भाव युरोप काम कर म्हणटागी देवान म्हजे सुमार 16 लाख रीण एका वर्सा भितर फारीक केलें. मात्र न्ही ब्रदर, उदरगतीच्या पावंडार देवान म्हाका दवरला. हांव फाटल्या 3.5 वर्सां पळोवन आसा कितली भावंडां आज देवाचेर पातयेवन, देवाच्या चित्रांत बळवंत जावन, येवक्रिस्तांत बळवंत जावन उदरगतीच्या पावंड्यार पावलात. म्हज्या मोगाचे न्हू हो समृद्धीचो म्हयनो जावचे, समृद्धीचे वर्स जॉब चॅप्टर 8 वर्स 7 म्हणटा की फुडल्या काळात इतलो समृद्धी जातलो की तुजी आदली स्थिती कांयच न्हय म्हण तुका दिसता. काल दनपार हांवें लायव्हर म्हणलें हे सुतार जावं आदली स्थिती चिंतून रावं नाका, आदली स्थिती पळोवन करगा नाका, आदल्या तुजे सलवणेक मात्र कश्टाक ते सांपडोवन रावं नाका. कित्याक आदल्या स्थितीचेर पडोवन तूं टेन्शनार बसो नाका. कित्याक आदली स्थिती तुज्या जिवितांत कोडू घडीत आयला जावं फुरो, देवस्थानांत तुवें काळीज कुडक्या करूंक ट्राय केला जावं फुरो, देवस्थानांत तुज्या जिवितांत जायती नकारात्मक चिंतना हाण घाल तुका देवाच्या मोगांतल्यान पयस वचूंक करिला जावं फुरो, जाल्यार आदलें कितें जालां थंय चिंतून बसो नाका. आदल्या चिंतनाचेर ध्यान दवर नाका. कित्याक त्या खातीर देव हाका म्हणटा की लोटाक म्हणटा की लोट तूं आनी तुजें कुटुंब त्या स्वतेतन सोदोम आनी गोमोरा भायर येया. मात भायर येतना फाटी पळयनाकात, फाटी पळयनाका. कित्याक तो राष्ट्र नासोन वेते आसा, ते व्हडले कडू घडिता त्या स्वते घडते आसा. लोटाच्या बायलेन फाटी पळयले, ते मिठाचो खांबो जावन रावले. म्हज्या मोगाचे न्हू जेन्ना आमी फाटी पळयता तीच चिंतना आमकां परतून दसतात, तीच घडीत आमकां परतून उसांबळे करितात, तेच आमच्या फाटल्या जिवितान पडोवन आमी नास जाता. म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या वर्सा 2024 आमी पातकातान मेकळे जावया, सोब्या थंय एक जावया. ताच्या पवित्र काळजांत आमचे काळीज आज जेजू बळ्या आनी घालत्या काळजाच्या कर काळीज म्हजे तुज्या काळजा सारके कशें ह्या भावान एका वर्सा भितर ताचे 16 ते 17 लाख रीण ताणें फारीक केले आनी देवान ताका आदार दिले. तसो सर्गीचो बाप जेजू क्रिस्ता मुखांतर आज तुका आनी म्हाका आदारा पावतलो. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू आज आदली परिस्थितीर आमी चिंतून बसनासतना कशें फाऱ्याव्यान झुजेक सगळें समर्पण दिलें आनी म्हणलें की तुका जाय तशें कर, तूं ह्या गांवचो कारभारी जा, ह्या देशाचो कारभारी जा. आनी झुजेन 7 वर्सां असलें सगळें ताणें जमो करून दवरलें. जेन्ना 7 वर्सां दुकोळ येता आसतना म्हज्या मोगाचे न्हू सगळ्यांक पोटभर जेवण दिवंक झुजे एक हात्यार जालो. मोगाचे न्हू तुमी जावंक जाय. हेरांची भूक आनी ताण थांबोवचें आसली एक हत्यारां जावंक जाय. दोळ्यांतले दुकां दुसऱ्यांचे पुसून काडचें आसलें एक योग्य व्यक्ती जावंक जाय. तसो सर्गीचो बाप ह्या वर्सा तुमचेर, तुमच्या भुरग्यांचेर, तुमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांचेर तीच आशिर्वाद देवूं दी म्हणून विशेष रितीन आमी मागया. गायनान भाग घेवन हांगाची 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. तूं म्हजो राय, जेजू तूं म्हाका जाय. हालेलुया जेजू तूं म्हजो राय, जेजू तूं म्हाका जाय. जेजू तूं म्हजो राय, जेजू तूं म्हाका जाय. जेजू तूं म्हजो राय, जेजू तूं म्हाका जाय. अर्गां तुका स्तुती तुका, अर्गां तुका स्तुती तुका,
जेजू तू म्हजो जीव हालेलुया जेजू तू म्हजो देव जेजू तू म्हजो जीव जेजू तू म्हजो देव जेजू तू म्हजो जीव हालेलुया जेजू तू म्हजो देव जेजू तू म्हजो जीव अर्गां तुका स्तुती तुका अर्गां तुका स्तुती तुका अर्गां तुका स्तुती तुका अर्गां तुका स्तुती तुका. पयले सुवातेर हांव देवाक अर्गां दिता आनी म्हजी 2 टेस्टमनी दिवंक आशेता. हांव फातिमा. म्हाका पिरियड समस्या आसले देखून हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पेटिशन घाल्लें. तेणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें हांवें सदांच रिपीट केलें. आतां हांव बरें आसा. तशें दुसरें टेस्टमनी म्हज्या घोवाक लेफ्ट पांये मस्त दूख आसली. हांव मिसा वेळार तशेंच आराधना वेळार मागून आसलें. आतां म्हजे घोवाची पांये दूख बरी जाला देखून हांव देवाक अर्गां दिता. अर्गां तुका जेजू, होगळाप तुका जेजू, नामन तुका जेजू, अर्गां तुका पवित्र आत्म्या. तशेंच आमच्या पासत मागल्या डिवायन मर्सी ग्रुपाक देव बरें करूं म्हणटा. थँक्यू जेजूस. लॉर्ड हालेलुया. मिगे माय बोर आसना आनी ती हार्टा ऑपरेशन आसलेलें. हांवें ब्रदर प्रकाशा कडेन वर्ड ऑफ गॉड मागिलें आनी म्हाका ब्रदर प्रकाशान वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी हांव रिपीट करीत रावलें आनी मिगे माय बरे भाशेन घाराक येयलमू बरें जायन हांव देवा आर्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाशा आनी तेगे टिमी थँक्यू म्हणटा. 5 बासोणयो म्हज्या मोगाच्यानू जण एकले उसारया आनी ह्या बासोणयो बरे रिती उडास करया. आमी नियाळया बाहेट करया. तेच देवाची उतराद्वारी आमकां सुटका आनी सडवण प्राप्त जावन दिया म्हणया. आयजाया चॅप्टर 45 वर्स 2 and 3. हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतल करतलो. हांव काश्याच्या दाराची फूट करतलो आनी लोंकडाचे आडामे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपीत दिरवी आनी लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो. हे परी हांव सर्वेस्पर म्हूण तुका कळीत जातले. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायेलाचो देव हांवच म्हूण तूं वळखतलोय. आयजाया चॅप्टर 43 वर्स 2 and 3. तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यार हांव तुजे सवय आसतलो. न्हंयेंतल्यान वेशी जाल्यार त्यो तुका बुडोवच्यो नात. उज्यांतल्यान तूं चलशी जाल्यार तूं लासून वेसो नाय. उज्याची चिबो तुजे भस्म करच्यो नात. नंबर्स चॅप्टर 6 वर्स 24, 25, 26 म्हणटा की सर्वेस्पर तुका आशीर्वाद दिव आनी तुका सांबाळू. सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांकू आनी तुजी दया करूं. सर्वेस्पर आपले मुखामळ तुका दाखोव आनी तुका शांती दिव. 5 प्रत्येक तरां 2 टेस्टमनी आयकत आसतना प्रत्येक सर्वेस्पर आपल्या मुखामळ तुका दाखोव आनी तुका शांती दिव. तुका शांती दिव. तसो देव तुका आदार पावूं. 2 टेस्टमनी आमी आयकुया. Hello, I'm here to share my testimony. Despite the challenges my family and I faced this year, God has been a constant presence, providing us with strength to overcome each difficulty. I want to express my gratitude to the Lord for blessing my sister and me with good jobs during these tough times. When I moved to a new city in Germany for work, finding an apartment seemed like an impossible task. But I received the blessing of a new apartment very soon that suited my needs, and I'm very thankful for this blessing. Most importantly, I want to thank the Lord
for his support during my father's battle with cancer. Since the diagnosis, God has been by his side, helping my family and me to navigate these painful times. My father recently underwent a complex surgery which was successful, and even as he continues to recover, we find our solace in God. I want to thank God, Jesus, and the Holy Spirit for the miracles and blessings that they have brought in our lives. Additionally, I want to thank the Konkani Charismatic Group and appreciate them and Brother Prakash for their wonderful prayer service, which have deepened my faith and brought me closer to God. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Alleluia. बापाक पुताक आणि पवित्रज्ञाक जावं अर्गा महिमा मान होगळापणी स्तुती ससनाच्या ससना. प्रेज द लॉर्ड. हांव बेळमांडावन उलयतां. हांव म्हजी एक साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या दिवेक एक बरी सैरीक मेळोंक हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें. तांणी म्हाका देवाचें उतर धाडिल्लें आनी हांव तें रिपीट करनासली. देवान बरी सैरीक फावो केल्या. तेजे व्हडलें अजाप केल्या धन्या देवाक हांव अर्गां दितां. आमच्या खातीर मागिल्ल्या आनी संवसारा खातीर मागच्या ब्रदर प्रकाश आनी ताज्या सांगात्यांक देव बरें करूं म्हणटा. तांच्या वावरा खातीर आमी सदांच मागतेल्या. साक्ष दिवंक गळाय केल्ल्याक देवा लागींचें बक्षाणें मागता. अर्गां होगळाप मान आनी पदवी तुका सुम्या जेजू. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. मोगाचें न्हू एक घडी आमच्या दोळ्या आमी धांपया. प्रत्येक तरां सर्वेस्पर तुमकां आयचे आशिर्वाद करूं आनी तुमकां सांबाळूं. सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर फांकोवन दी. सर्वेस्पर आपल्या मुखामळ तुमकां दाखोव आनी तुमकां शांती आनी समाधान दिव. तसो देव तुमकां राखून व्हरून दी. तसो देव तुमकां सांबाळून व्हरून दी. मोगाळा बापा, प्रत्येक वर्साच्या दुसऱ्या दिसा आमी पांय दवरता आसतना बापा तूं आमकां राखून व्हर आनी सांबाळून व्हर बापा. बापा वायटा विघ्नांतावन अनवरां शिक्षेतावन खरगातावन आमकां राखून व्हर बापा. जाणवायन बर बापा कोणाचें कार्य आसा आयच्या दिसा तें कार्य बऱ्या रितीन जावं दी बापा. बापा कोणी आज कोणाचें ऑपरेशन आसा बापा. बापा ऑपरेशन आसल्या संवसारांत जण एकल्यां खातीर मागता हांव बापा. बरी भलायकी तांकां लागून तेंचें ऑपरेशन सक्सेसफुली जावं दी. क्रिटिकल कंडिशन आसल्या तुज्या भुरग्यांचेर काकूत कर बापा. कोण आयसीयूंत आसा, वेंटिलेटर आसा, कोण कॅन्सरां वळवळतात बापा, कोणाच्या घरा दुखाची घडीता जाला ह्या दिसांनी तांकां बुजय बापा. राखून व्हर, सांबाळून व्हर बापा. सगळ्या बंदडा बंदगणितावन काळोखाच्या अनकराच्या पदवेतावन देवसराच्या सक्तेतावन ताच्या सगळ्या भुजोवणे बुलोवण्यातावन संपूर्ण आमकां सुटका आनी सडवण लाभय तुजे उतर जिवे क्रियात्मक जावन आसा. राखून व्हर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. बाप मोगाळा मोगा जण एकल्या मोगाचें न्हू तुमी हाता घाल्लें काम देव पोंता पावून दी. त्या सुमया थंय बळवून जावं रावा. तशेंच प्रत्येक त्या अनाउन्समेंटीक अशें आसतलें की ह्या ब्रेस्तारा विशेष आराधन ओपन ग्राउंड जावन आसा. प्रत्येक त्या म्हयन्याचो पयलो ब्रेस्तार आनी प्रत्येक त्या वर्साचो पयलो ब्रेस्तार डिवायन मेसी टीम आनी प्रत्येक तरां ह्याच जग म्हज्या मोगाचें ओपन ग्राउंड कन्वेन्शन 7:30 मे 7:09 भुरग्यांक तरणाट्यांक आनी जाण एकल्या गरजे वता पिडेस्तांक विशेष मागणे बसोवणे खातीर मागतले हांव. येया आनी समेचे सगळ्यात अनुभव ट्रान्सलेट इंग्लीश ट्रान्सलेट कोंकणी आसतले. 12 वरांतावन 6 वरां मातशें पवित्र सक्रामेंत भायर दवरून कावन्सिलींग आसतलें. तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू फर्स्ट फ्रायडे सर्वीस प्रत्येक तरान मरोल सेंट जॉन द इव्हँजलिस्ट चर्च मरोल थंय सकाळीं 10 वरांतावन 3 वरां चलोवन व्हरतले हांव. येया उड्या संख्या. तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू विशेष एक मांडावळ ह्याच म्हयन्यान म्हळ्यार ह्याच हप्त्यान म्हळ्यार 6, 7, 8 जानेवारीच्या 6, 7, 8 बांदा गोवा प्रत्येक तरान शेर्ली बांदा गोवा डिवायन मर्सी इंटरसेसरी रिट्रीट सेंटर त्या सुवातेर 3 दिसाचें आमचें ओपन कन्वेन्शन आसा. ओपन शनवार आयतार सोमार. आयतारा तरणाट्यानो युवा जाणांनो भुरग्यांनो आनी पिडेस जण एकले येया. हे 3 दीस कन्वेन्शनां जण एकले भाग घेया. सर्गीची दैवी सकत आमी जण एकले अनुभव करया. आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. Praise the Lord. Hallelujah. I'm calling from UK and today I would like to share my testimony for all the wonderful blessing that Jesus has given to me and to my family. At the end of September, my husband was made redundant from his job where he served the organization for almost 19 years.
and he was given only 1 month notice either to look different job within organization or leave. My husband was very depressed during that period, and his blood pressure had gone very high. Doctor suggested to keep track of his BP reading thrice a day for a week, and if it doesn't go down to normal, to visit him again without fail. Meantime, I sent a prayer request to Brother Prakash and team, and they gave a word of God to repeat. Philippians chapter 4 verse 6, Psalm 118 verse 6 to 7, Psalm 34 verse 19, Wisdom 7 verse 7, Philippians chapter 4 verse 13, and Hebrew chapter 13 verse 6. I repeated the word of God daily. Within few weeks, my husband got job offer from the same organization, and now he is delighted with this role. Such a mighty is our Lord, our God. All praise and glory to Jesus for a wonderful blessings he has given in our lives. Thank you, Brother Prakash and team, for your prayers and for your marvelous work for sharing the word of God and God's mighty power through his promises given to all of us. Praise the Lord. Hallelujah. हांव मंगळूरतान उलयतां. हांव म्हजी डिग्री शिकप कंप्लीट करन भायल्या गांवांक वयचे पासून फॉरेन अकाउंटींग शिकिल्लें. शिकप जावन एक्सपिरियन्स पासून हांव मस्त काम सोदतलें, बट खंयचेंय म्हाका मेळूं नासलें. ते दरान डिवायन मर्सी ग्रुपाक हांवें पिटिशन केलें आनी भायल्या गांवांक वचूंक एक्सपिरियन्सा पासून एक बरे कंपनीन काम मेळूं म्हूण. थोडेच म्हयन्यांनी म्हाका दुबय बेस्ड कंपनीन काम समज जालें. थंय थोडे म्हयने काम करून हांव भायर वचूंक ट्राय करतली. एक वाहन एकाराक लागून म्हजे प्लॅन कॅन्सल जावन वता आसले. तेन्ना लागून हांवें परते डिवायन मर्सी टिमा पिटिशन केलें बेगीनच भायर वचूंक आनी एक बरें काम फावो जावंक मागतली. हांव आनी म्हजें कुटुंब वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करत आसली. आतां हांव दुबयंत आसा आनी म्हाका एक बरें काम फावो जालां. थँक्यू जीजस, प्रेज जीजस, हालेलुया. तशेंच हांव जॉयन जावन म्हजें विजा प्रोसेसिंगार आसली आनी म्हाका मेडिकल टेस्टाक वचूंक आसलें. हांव ती तशें घडलें की मेडिकलाक वेचे दीस म्हजे पर्स भायर पडली आनी म्हजे पुरा पयशे पर्सार आसले. ते थंय हांव रीण काडून गेल्ले पयशे खाले करचे कोणा कडेन विचारचे कळना. हांवें डिवायन मर्सी टिमाक सदांच पिटिशन केलें आनी वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करत आसली. नेक्स्ट डे हे विशय कळोवन मॅनेजरान थोडे दीस जाल्ले मात्र कंपनीर जॉयन जावन, तरी मॅनेजरान एडवान्स सॅलरीक अप्रूव दिली आनी आतां म्हजें मेडिकल टेस्ट बरान जालें आनी विजा म्हाका मेळ्ळा. इतलें व्हड जॉब केल्या आनी सदांच आमच्या सांगात रावच्या देवाक हांव अर्घ दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी डिवायन मर्सी टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तांच्या मिसाव कामांत जैत मागता. लव यू जीजस, प्रेज जीजस, हालेलुया. साक्स दिवंक गळा ऐकल्याक बक्षणे मागता. Praise the Lord Jesus. I would like to give my 3 testimonies. I had my MBBS final exam at the end of September. I had put a petition to Divine Mercy and they gave a word of God. I kept on repeating it every day, even before entering the exam hall, even while writing the exam. All thanks, glory and praise to the Almighty Lord Jesus Christ. I passed my exams with good marks. I had submitted my documents for the apostille, but it was getting delayed, so I put a petition to Divine Mercy and my work was done within a few days. A few months back, I had my emergency and family medicine exam. While listening to the Rise with Jesus prayer in the morning, I promised Jesus that if I pass that exam, I will give testimony, and I did pass with good grades. Thank you, Jesus, and thank you, Divine Mercy team, for keeping me in their prayers. My name is Rolson from Kuwait. I want to give my testimony. From last 1.5 years, I was trying for a good job visa. So I sent the petition to Brother Prakash. He gave me a word of God. And on 25th of July, I received my visa. And in the month of September 1st, I landed in Kuwait. I want to thank Brother Prakash and his team for praying for me. I want to thank Jesus
for blessing me with abundant blessings, for blessing me with a good job visa. And I want to say sorry for late testimony.